म्हणून पळय समूह बलात्कार केला. खरें म्हणजे जाल्यार शॉकिंग न्यूज की अशा रितीनी गोंयान हे जावप म्हणजे शॉक. कितें आनी भुरगे कसले 18 वर्साचे भुरगे हे अशा रितीनी हे करता. नाका जाल्ले पिंक फोर्स आतां आमकां दिल्ली आसा गोंयांक. सरकार म्हणटा पिंक फोर्स आहा ती अपूर्बायेन एक हांगा एक थंय अशें दिल्लें आसा. ते पणजेन चर्च आहा पळय थंय मात्र केन्नाय 2 दिश्टी पडटा. पुलीस डिपार्टमेंटान लेडीज पुलीस आहा ती सामकी कमी आसा आनी आसले जाल्यार ती अशी खंय तरी सायडीक काम करूंक सोदता. कित्याक तेंची भुरग्यांचो प्रॉब्लेम, तेंचो घरांतल्या लोकांचो प्रॉब्लेम अशें करूंक कशें जाता. वुमन पुलीस स्टेशनार कोण काम करूंक सोदिना. वुमन पुलीस स्टेशन आसा तेतून काम करूंक सोदिना. सरकाराचें कितें आसा मरे हे अशें जावप. कायदो खंय तरी सारको जाल्लो ना. कायद्या कडेन खंय तरी डगमग जाता म्हणून अशें जाता. तुमी पळयलें आतां दिल्ली सॉरी कलकत्ता ज्या डॉक्टराक हे केला रेप करून तिका मारले गेले त्या मनशाक आतां आजीवन कारावास खंय. तेका सुशेगाद लोकांच्या पैशान सरकाराच्या पैशान तेका पोसपाचो, तेजी सेवा करपाची. तेका खरें म्हणजे जाल्यार फाशी दिवपाक जाय. जशें निर्भयाचें जाल्लें तशें तेकाय जाल्लें अशी म्हणून आमकां अपेक्षा आसली. खंय तरी सरकारी लोकांनी म्हणजे आदोगादांनी जावं तुमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान काम व्यवस्थित न केल्या कारणान ही अशी सुनावणी जाली अशें आमकां दिसता. व्यवस्थित जावपाक जाय. पण हे ना की पुलीस डिपार्टमेंट आणि भरती जावपाची वुमन भरती जावपाची गरज आसा म्हणून जावपाची गरज आसा ते जालें. पुलीस डिपार्टमेंटान बायलांची कमीपणा असल्या कारणान हे अशें जाता. हे बरोबर आसा. दुसरी गजाल एक आसा की कमी सुद्दां जाले घेतले जेका खरीच इच्छा आसता की पुलिसांक बरें काम करचें तांकां ते घेयना. हेंचे सगळे आज्जेच्या बोटव्यान हेंकां पॉलिसी करून फक्त गव्हर्मेंटाचो पगार खावपी कोण आसता न्हू तेंकां भरती करतात म्हणून ही अशी पाड पडला न्हू. एकट्यांक तरी तांकां दिसता की आमी अशें डेरिंगान. सुनीता सावंत एक PSI म्हणून असली मागीर PI जाली आतां ती SP जाली देवाची कृपा. तिचो दरार कसो आसलेलो. हेच्या पयलीं कोण ऑफिसर बरे असलेले लेडीज त्यांचो दरारूच वेगळो असले. ती चलतात म्हणल्यार भिरांत दिसताली. आनी आतां जे पयलें ती कसले लोकांक घेतात नाका जाल्यांक, हायट नासलेल्यांक, मोडव्यांक तोडव्यांक असले करून आतां हालींच PSI घेतल्या. ती कसल्यो PSI घेतल्या हेतून कळटा ते आज्जेच्या बोटव्यानूच सगळे PSI जाल्या म्हणून. अरे ती आमची एक्स MLA सांगता मरे PSI जावपाक 25 लाख रुपया त्या पुलिसान दिले म्हणून आपले टिचर आपूण टिचर तेजी आनी तो स्टुडंट आपल्या अशें म्हणून अशें भरती करतात पैसे बिशे घेवन म्हणून ते लोक मागीर ते पैसे कलेक्ट करपाक भोंवतात. तांकां पडून वचूंक ना कायद्याचें कितें जालें. आनी समज एखाद्या पुलीस ऑफिसरान जावं PSI जावं पुलिसांनी कोणें अशें काम केलें जाल्यार तेंचेर एलिगेशन येता. म्हणजे सरकाराक हे सगळे एलिगेशन तो काम बरें करता तेजी चवकशी करनासतना पेट्रोलिंग वाडपाची गरज आसा. सगळ्या कडेन गरज आसा. अख्ख्या गोंयान पेट्रोलिंगाक वाचपाक सिटीन तशें गांवांनूय पेट्रोलिंग वाडपाची गरज आसा. बीट PC वाडोवपाची गरज आसा. एक बीट PCन अख्खो वाडो पळयतलो अशें म्हणना. खरें म्हणजे 3-4 बीट घालूंक जाय. लोकांक घेवपाक जाय. हे सायडीक पळय कोण आसा तांकां सगळ्यांक हाडूंक जाय. हेंच्या घरांनी रांदपाक हे पुलीस हेंच्या घरांनी रांदपाक पुलीस ही वायट हेंच्यांनी संवय लावन दवरल्या. वायट संवय दवरल्या. पुलीस हेंच्या घरान रांदपाक हेंच्यो बायलो आसतना हेंच्या रांदपाक हेंकां पुलीस व्हरतात. हे म्हणजे पुलिसाची शॉर्टेज करतात हे लोक तांकां घरान राखण. अरे तुमी डिपार्टमेंट कसले दुसऱ्यांक राखपाचे तुमकां राखपाक सेक्युरिटी करपाक तुमी तुमच्या दारा फुड्यान पुलीस दवरता. म्हळ्यार हेंच्या खातीर म्हणून असले रेप बी जावंक शकता. तांकां घेयाच ना. म्हणजे पुलिसांनी हेंच्यांनी सगळ्यांनी एका सायडीक दवरलेल्या. तांकां पडोन वचोंक ना आनी कायदो सगळो डळडळीत जाला. सरकाराचें लक्ष ना. सरकार आसा आपल्या धुंदीत हे आसा आपल्या धुंदीत म्हणूनच हे सगळें जाता. पिंक फोर्स कितली आहा अपूर्बायेन 5 घेतल्या आनी हांवें पिंक फोर्स केल्या म्हणून आमचो सांगता चीफ मिनिस्टर. कसले पिंक फोर्स कसले. होम मिनिस्ट्री मुख्यमंत्री कडेन आसा जाल्यार तेजेर कितें म्हणटा तुमी. तेजे कडेच आसा मुख्यमंत्री कडेन आसा. तो वयल्यान सांगता भिवपाची गरज ना. आतां हे समोर पण आमच्या चेडवांक भिवपाची गरज आसा. बरें फाटल्या वेळार आमी एकदां सांगलेले की प्रत्येक स्कुलान कराटे शिकोवपाची गरज आसा. एक सब्जक्ट तुम्ही PT कवायत जशी करून घेता तशी प्रत्येकाक एक
सब्जेक्ट आसूंक जाय असो की तेंच्यांनी कराटे शिकपाक जाय, जे ती स्वताचें रक्षण करपा सारकी अशा चेडवांक अशें कितें तरी शिकोवपाक जाय जेणे करून आपले फ्युचर ती सुरक्षीत करतली. तांकां तसलें कांय ना, स्पोर्टान खंय कोण हे वालोर दिना, असलें कितें आसा तें करचें ना. आमी वयल्यान तुमकां सांगता, कितले तरी इस्कॉलान आमी केन्ना वयतात जाल्यार आमी तांकां सांगता कराटेचो एक क्लास सरकारान आमकां दिवपाक जाय न्ही असलें म्हणटा. सरकारान हो कायदो काडपाक जाय, प्रत्येक इस्कॉलांनी कराटे हो कंपल्सरी आसूंक जाय म्हणून. चेडवांक शिकया, तांकां स्वताचें रक्षण करपाक शिकोया. त्या शिवाय जावचो ना. क्रायम हो वाडत रावतलो, कित्याक कायदो आसा तोच डळडळीत आसा म्हणून काय जायना. मॅडम तुम्ही सांगला की बायलां लोक पुलीस स्टेशनात येवपाक कित्याक खातीर अशें कमी जाता? पळय आमचे पणजेचे 2 पुलीस स्टेशन आसा आमकां. ते मडगांव आसा ते बेश्टे कावन्सिलींग करपाचें अर्थ आहा ताका. कावन्सिलींग केलो गेलो, फक्त हांगा FIR जाता ह्या पणजे पुलीस स्टेशनार. खरें तेंय रजिस्टर जावंक जाय. खरें म्हणलें जाल्यार मरे प्रत्येक पुलीस स्टेशनार एक बायलांचें पुलीस स्टेशन आसपाक जाय, जेणे करून हे 2 येद्दे व्हडले गोंय आसा, इतलो ट्युरिस्ट एरिया आसा, सगळे लोक हांगासर येता, क्रायम वाडत आसा जाल्यार म्हापशा एक पुलीस स्टेशन जावंक जाय. मडगांव म्हण तें आसा ते पुलीस स्टेशन करूंक जाय अशें FIR करपा सारकें. मागीर काणकोण आसूंक जाय, पेडणे आसूंक जाय, वाळपय आसूंक जाय. ह्या जाग्यांनी एक वुमन पुलीस स्टेशन आसा आनी तांकां गाडी स्पेशल दिवंक जाय. तांकां गाडयो दिता म्हणून आसता, पण तेंच्या कडेन ती गाडी आसना. ते भलतेच येता आनी मातशी गाडी दी म्हणून व्हरता, मागीर ती गाडी परत तांकां पुलीस स्टेशनार आसना. अरे बायलांच्या पुलीस स्टेशनार गाडी ना, तांकां जाय ती सुविधा ना, मागीर ती तरी कशी भायर सरतली? प्रत्येक गांवांनी एक पुलीस स्टेशन, व्हडले गांव, आमटा, म्हापसा, पेडण्या, मागीर वाळपय, मडगांव, काणकोण, मागीर आमच्या पणजे तर आसाच. अशें म्हणजे मेन हें आसा त्या जाग्यार एक पुलीस स्टेशन. आतां एक रेप जाला, तुमकां कितें दिसता हे जे 5 लोक आहा तांकां कितें शिक्षा जावपाक जाय तुमकां दिसता? शिक्षा जावपाकूच जाय. कित्याक शिक्षा जावपाची न्हू? खरें म्हणलें जाल्यार एक मंद बुद्धीचें भुरगें, जाका हें ना, खबर ना आपूण कितें आनी आपलें फ्युचर कितेंचें, कमी बुद्धी आसता असल्या भुरग्यांक, ह्या भुरग्याक तुमी व्हरता म्हणजे तुमी जाणून बुजून ताका त्रास करता. असल्यांक खरें म्हणलें जाल्यार फाशी दिवपाक चड गरज आसा. आज खरें म्हणलें जाल्यार रेप जाल्या उपरांत जेन्ना मेडिकलाचें हें जाता, असल्यांक केशी चलोवन तांकां 8 वर्सां 10 वर्सां दवरून मागीर तांकां बेल करप अशें जायना. खरें म्हणजे आनी दुसरी तेंची फॅमिलीक बायकॉट करूंक जाय लोकांनी, गांवांतल्या लोकांनी भायर दवरूंक जाय. त्यांच्या दारान कोणें वचप न्हू, तेंचे कडेन उलोवप न्हू कोणाक. असल्या भुरग्यांक, असले आवय बापायनी असले भुरग्यांक रीत दाखयल्या. जर तांकां ल्हानपणा वचून बरी बुद्ध दाखयली, हें असलें जावचें नासलेलें. म्हणजे फॅमिलीक पळय कितें आसा, तेंच्यांनी खरें म्हणजे आपल्या भुरग्याचें भविश्य कशें जावचें, भुरगो कसो आसचो, आपल्या घरांत चेडूं आसा ताका कशी मान मर्यादा दिवची, हें जेन्ना आपल्या भुरग्यांक शिकयता तो भायर वचून तेंच करतलो. पूण घरानूच जर आमच्या चेडवांक आमी कुत्र्या भशेन केली जाल्यार ताका कितें दिसता, हें सगळीं आहा ती तसलीं चेडवां म्हणजे कांय न्हू. हें शिक्षण खरें म्हणजे जाल्यार फॅमिलीक आसूंक जाय. म्हाका जाय खरें म्हणजे जाल्यार आतां तेंच्यो 5 जाणांक न्हू तांकां फाशी जावपाक जाय म्हज्या खातीर. म्हाजे कडल्यान शेवटचो प्रश्न, तेन्ना बेटी पढाओ बेटी बचावचो वो जो स्लोगन वयता तेन्ना वो सारको अवेरनेस जावना अशें म्हणपाचें आहा तुमकां? अरे बेटी पढ़ नहीं रही है, बेटी बच नहीं रही है. उगडास दवर हो नारो खरो जेन्ना आमच्या प्रायम मिनिस्टरान हाडलो, एक बरें दिसलें की खरेंच कितें तरी बरें जातलें अशें. पण कांयच ना. चेडवांक आज जितलो त्रास जाता, रेपीचे केशी पळयल्या तुमी वाडत आसा. म्हणजे बायलांक चेडवांक वासनाचे तितून तुमी पळोवपाचें, ताका कांयच वेगळें ना. अशें म्हाका वायट दिसता, दुख्ख दिसता की अशें जेन्ना घडटा. आनी आमच्या गोंयांत म्हणजे आमच्या गोंयांत हे पळय चलयलां हेंच्यांनी रेप बीप, हे पेपर उगडटा जाल्यार ते आनी कितें वाटलें खून, आनी कितें म्हणजे क्रायम डळडळीत जाला. जो पर्यंत कायदो जर स्ट्रॉंग जायना न्हू, कायदो जर स्ट्रॉंग जाय जाल्यारूच हेका कितें जाता. भायल्या गांवांनी पळयल्या मरे सौदी बिवदी वगत करिना, हात पाय सगळे कापून आनी लोकां फुड्यान हाडून दवरता फातरांनी धाड्या म्हणून. हो कायदो. पण आमकां गोंयांत जर तसो कायदो हाडपाची गरज आसा. आमकां गोंयांत अशें हाडचें ना. कित्याक हेंचे भुरगे बाळ सगळे तसल्या तितून गुंतलेले आसा न्हू. सिद्धी नायकाचे पळयना, हांव सांगता, सिद्धी नायकाच्या केशीक पळय कितें जालें तें. आदले दिसा ते मिसींग जाता, दुसरे दिसा तेजी बॉडी मेळटा आनी ओपन सगळे कपडे वयता तेजे. हा ती अंडरवेअर तरी कित्याक उरली काय?
ती वचोंक जाय आसली अशी दिसना. असले क्रायम करपी लोक भरलेले आसा हेंच्या हितून आनी म्हणूनच कायदो स्ट्रॉंग जायना. आनी हे पिंकी एक अपुर्बायन 1 आनी 2 घेतली म्हणून जायना. पुलीस फोर्साक तांकां जाय तशें काम करपाक दिया, तांकां जाय तशें काम करपाक दिया. त्यांच्या हातीन पळया मागीर म्हणल्यार दबाव पॉलिटिशियनाचो दबाव आसा ऑफकोर्स सगळ्या कामांक तांकां पुलिसांचो दबाव आसा. हे करूं नाका आनी तें करूं नाका. कोणाक हाडलो सुद्दां जाल्यार कित्याक हाडला ताका कोण तो अशें पळया म्हजो मनीस तो तें कितें प्रत्येक फावटी तुमी अशें करतले मागीर त्या पुलिसांक कितें दिसता जाग मारो आमकां कित्याक पडला, आमकां कित्याक आमचेर एलिगेशन आमी कित्याक घेवं अशें दिसता. दादागिरी चड जाल्या हांगासर. बरें.